नमस्कार, पळोवया प्रुडंट खबरो. बेंगळुरूच्या इन्कम टॅक्साच्यो गोंयांत वेगवेगळी आस्थापनां, बंगले, फ्लॅटांचेर धाडी. Kudban jetty, Cuncolim industrial estate, casino प्रायडाच्या senior ऑफिसरांच्या घरांचेर रेडी. उत्तर गोंयचे पीडीएचे वांटे घालपाचो प्लान चल्ला. गोवा फॉरवर्ड आनी बीजेपीची राजकी गणितां जुळोवंक एनजीपीडीएच्या अध्यक्षाक मानवल्लो ना, अध्यक्षाचे कोत ना. मनरेगा स्किमी खाला काम करतल्यांचो दिसवडो वाडोवचो. 240 आसा तो 323 करचो. गोंय सरकाराचे केंद्राक निवेदन. गोंयांत मनरेगा स्किमी खाला 37,000 कार्ड होल्डर. मांडवी आनी आक्षे दोनूय पुलांचे सायटीर 2 क्रेनी पडल्यो. राती तिसऱ्या मांडवी पुलाचें काम करतना क्रेन पडली मांडवीत. आक्षे पुलाची क्रेन आडवी. कामगारांचो वेळ बरो. कर्नाटकाच्या एक्सायज खात्यान 1.5 लाखाचो ड्युप्लिकेट सोरो रामनगर चेकपोस्टार धरलो. गोंयच्यान गेल्ल्या लाकडी चिप्सांच्या ट्रकांत लिपयल्लो सोरो, ड्रायव्हरा सयत ट्रक ताब्यांत. इंग्लंडाचो ब्राझिलाक 3-1 शॉक. पेजात खेळ करून इंग्लंड पावले फिफा अंडर 17 वर्ल्ड कपाचे फायनलीत. इंग्लंडाच्या रियान ब्रुस्टराची दुसरी हॅट्रीक. बंगळुरूच्या इन्कम टॅक्साचे टिमीन बुधवारा गोंयांत वेगवेगळ्या आस्थापनांचेर आनी कांय बंगले आनी फ्लॅटांनी धाडी घाल्यो. दक्षिण गोंयांत कुडबोंड जेटीचे फिशींग कंपन्यांच्या ऑफिसांनी आनी कुंकळे इंडस्ट्रियल इस्टेटीच्या ऑफिसांनी रेडी मारल्यात. कसिनो प्रायडाच्या सिनियर ऑफिसरांच्या घरांचेरूय रेडी मारल्यात. बुधवारा बेंगळुरूच्या इन्कम टॅक्साचे टिमींनी गोंयांत रेडी मारल्यो. पणजे कसिनो प्रायडाच्या उंचेल्या ऑफिसरांच्या घरांचेर रेडी मारल्यात. राकेश अगरवालाच्या दोना पावलाच्या घराचेर आनी करंजाच्या फ्लॅटाचेर रेड मारल्या. निओ मॅजेस्टीक हॉटेलाचेरूय रेड मारल्या. सांगोल्डाच्या एका पेंटा हावजाचेर रेड मारल्या. ताचो खंय कसिनो कडेन संबंद आसा. उत्तर गोंयांत धाडी घाल्यात तातूंत कसिनो कडेन संबंद आशिल्ल्या व्यक्तींची घरां आनी फ्लॅटांचेर रेडी मारल्यात. आमी कसिनो प्रायडाचे श्रीनिवास नायकाक गांठपाचो यत्न केलो, मात तो मेळ्ळो ना. इतले मजगतीं दक्षिण गोंयांतूय दीसभर धाडी चालू आशिल्ल्यो. दक्षिण गोंयांत चडश्यो रेडी मारल्यात त्यो कुडबण जेटीवेल्या फिशींग कंपन्यांच्या ऑफिसांचेर आनी कुंकळे इंडस्ट्रियल इस्टेटींतल्या उद्देगीक आस्थापनांचेर. सुत्रां कडल्यान मेळिल्ले म्हायती प्रमाण दक्षिण गोंयांत जवळजवळ 12 कडेन रेडी मारल्यात. राती उसरां मेरेन रेडी चालू आशिल्ल्यो. बुधवारा राती कसिनो प्रायड 2ची ऑपरेशन्सूय बंद आशिल्ली. बंगळुरूचे IT टिमीन गोंयांतले कांय ऑटोमोबायल शोरुमांचेरूय रेडी मारल्यात. Bureau report, Prudent. उत्तर गोंयचे पीडीएचे वांटे घालपाचो प्लान चल्ला खरो. हे सगळें चल्लां ते गोवा फॉरवर्ड आनी बीजेपीची राजकी गणितां जुळोवन घेवंक म्हूण एनजीपीडीएच्या अध्यक्षाचें मत. एनजीपीडीएचे 3 न्ही 6 वांटे घालात, मात जे करतात ते कशे लोकांच्या बऱ्याक ते आपल्याक जरूर कळोवचें म्हणून मायकल उलयला. टीसीपी मंत्री आनी मुख्यमंत्री कितें करतात तो खंय तांचो निर्णय. ताच्या मताक व्हडलेशें कोत ना. एनजीपीडीएचे वांटे घालपाचो प्लान हालींच टीसीपी मंत्री विजयान उलोवन दाखयल्लो. कांय भाग एनजीपीडीएत दवरून ताचे 2-3 वांटे करपाचो विचार चल्ला. ताळगांव वेगळे करून ताळगांव पीडीए गोवा फॉरवर्डाच्या बाबूश मनसेराताक दिवपाचें शिजता. प्रुडंटान एनजीपीडीएच्या अध्यक्षाक गांठलो. ताका ही गोवा फॉरवर्ड आनी बीजेपीची राजकी गणितांच दिसतात. आमी चिंता बीजेपी ग्रो करची, तो चिंता गोवा फॉरवर्ड फुडें व्हरची आनी कोण चिंता काँग्रेस फुडें व्हरचे. सो सगल्यांक जे पार्टी वर्कर्स आसता, फंक्शनरीज आसता, कोण आसता तांकां फिट करपाक तेणे डिसिजन घेतला. मुख्यमंत्री आपल्या कडेन उलयला. निमण्या निर्णया विशीं अजून तो उलयल्लो ना. मात मुख्यमंत्री आनी टीसीपी मंत्री निमणो निर्णय घेतले. पूण कितें बरें तें तांणी करचें म्हूण लोबो उलयता. NGPDA was always with BJP ना from the beginning till now. SGPDA तेंचे कडेन आहा, South Goa planning and development authority. तेणें आपल्या कोणाक तें दिवपाचें तें दिलां. तर एनजीपीडीएनसून एक भाग काडून तो आनी कोणाक दिवंक सोदता, दुसरी एरिया एड करून. सो तांकां जो तर दिसता की ते करून तेंचें काम जाता जाल्यार म्हाका ऑब्जेक्शन ना. I will not say that it should remain with NGPDA. Decision finally घेता चीफ मिनिस्टर आनी town and country planning minister. We are also part of the government. Consultation चालू आहा. Final decision lies with them. पण गोंयच्या लोकांचे हितून काम जावपाक जाय हें म्हाका दिसता. चल्ला ते मायकलाक तितलेशे मानवल्ले दिसना. एनजीपीडीएचे वाटे घालतना आपल्याक कितें दिसता तें म्हत्वाचें ना. चल्ला ते खरेंच लोकांच्या बऱ्याक म्हूण खंय क्लियर केल्यार पुरो. See, even if you are happy or not happy, you have to smile and take it with a pinch of salt म्हणटा पळय तें. Instead of sugar you have to add salt and take it. हेचे तीन भाग म्हाका दिसता जावपाक नाका, जावंक पारना. सीएम म्हाजे कडेन उलयला आनी हांवें ताका म्हाजें रिजर्वेशन कितें तें सांगलां आनी टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग मिनिस्टरूय उलयला, हांवेंय ताका सांगलां. सो कितें बरें पळय तें तेंच्यांनी करचें. So CM will be decide. CM आनी टावन प्लॅनिंग मिनिस्टर डिसायड करता. Town planning minister is of Goa Forward, आमचो CM BJP. So what is good for both the parties they are trying to do now. So in that bargain लोकांची कामां जावपाक जाय, लोकांक पळोवपाक जाय, आमी नदरे फुडल्यान दवरपाक जाय की तेंची कामां जातली बेगीन फास्ट कितें कशी पळय ती प्लॅनिंग प्लॅनिंग पॉयंट ऑफ व्यूआन जो आमी गोंया खातीर कितें बरें करूंक सोदता तेजो तर पीडीए 4 करून 5 6 करून बरें जातलें जाल्यार करूनी, पण तेणी एक्सप्लेन करपाक जाय कशें बरें जातलें पळय. गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली आनी टीसीपी मंत्री विजय म्हणटात तो मायकला कडेन उलयला आनी एनजीपीडीए डिवायड करप काळाची गरज. पणजेच्या परिसरांत एरियाज ज्यो वाडटा हाजे खातीर एक सेपरेट पीडीए आसची to delegate more responsibility to units than making it part of the whole would be giving more service to the people that way. Alliance partner it can be Babush Monserrate or what? It can be Babush Monserrate. What is it? Babush Monserrate is part of Goa Forward Party. He has been the town country planning minister of the state. So what is wrong? The chairperson seems to be not satisfied with this move. How do you know this? I don't think so. He is not satisfied. He has spoken to me. He doesn't seem to be not satisfied. He's okay with it. He seems to be satisfied. So you are trying to tell me something which I didn't know. He's okay, like when you spoke. Of course, when he has spoken to me, everybody is happy in this government. This is only as far as Taleigao, or it is only also you are thinking about old Goa? See, when the Town and Country Planning Board thinks on this, and we come to a decision on the 30th, we will announce it. We will not keep it hidden. Bureau Report, Prudent. घेऊया एक ब्रेक.